आदर्श लोक संघ फाटली 25 वर्सां ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन अशा तरेचो एक कन्सेप्ट तथ्यान धरून ताजेर काम करता आणि सबंद गोंयभर भारतभर ह्या कार्यक्रमाची प्रचिती पावल्ली आसा आणि ह्या वर्साचो 25वा लोकोत्सव आमी ह्या वर्साक साजरो करपाक वता आणि त्या निमित्तान ताजो ब्रोशर जो आसा ताजो एकंदर कार्यक्रम पत्रिका आसा ती प्रकाशीत करपाचे म्हणजे आमी आजची पत्रिका परिशद आपयल्ली आसा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन म्हणटा आसतना की सगळ्या प्रकारच्यो म्हणजे मूळ जी संस्कृती आसा, फोक आसतले, धालो आसतले, खाद्य संस्कृती आसतली, क्रीडा संस्कृती आसतली, आमी साहसी उपक्रम आसतले, अशा तरेच्यो विविध उपक्रम जे आसा ह्या हाचें आयोजन आमकां ह्या लोकोत्सवा निमित्तान केलें वता आणि ते करता आसतनाच विशेष करून जे आसा न्ही प्राथमीक स्तराचेर प्रायमरी भुरग्यां खातीर ज्यो आसा विविध फॅन्सी ड्रेस सारके किंवा बाकीच्यो लोकनाच ह्या सगळ्या कॉम्पिटिशनची आयोजन केलें वता। तशेंच 3 दीस आयोजन करता आसतनाच पयलो दीस हो प्रामुख्यान आमी की काणकोण मानाच्यो ज्यो प्राथमीक शाळा तशेंच ज्यो माध्यमीक शाळा तांचे खातीर पूर्ण दीस दवरिल्लो आसा आणि ताज्यो विविध सर्ती आसा त्यो ह्या पयल्या दिसा जाता। तशेंच दुसरो दीस जो आसा तो काणकोण भायर ज्यो शाळा आसात राज्यस्तरीय जे आसा ज्यो स्कूल आसा तांचे खातीर ते विविध कार्यक्रम जे आसा ताजें आयोजन आमी करता आणि ताजें समारोप जो आसा ताजे दुसरे जायचे की ताजे बक्षीस वितरणाचो समारोप जाता। तिसरो दीस आसा न्ही प्रामुख्यान आमी हायर सेकंडरी लेवलाचेर किंवा कॉलेज सेक्शन किंवा NGOs जे आसात किंवा कांय संस्था आसात त्यो तांकां विविध स्पर्धा आसा ताजें आयोजन करता आणि तिसरो दीस वता आणि अशा वेळाचेर की गोंय भरांतले पेडणे पासून काणकोण पर्यंत जे आसा जे वेगवेगळे फोक प्रकार जे आसा तांच्या जे वेगवेगळे नामनेचे ग्रूप आसा तांकां आपयलें वता, तांचें विविध सादरीकरण जें आसा तें जाता।